સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરી એક ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તું એ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવી સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં ઉતરા દૈવિક સ્પર્શ સા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ સામચા મગ્યા દૈવિક સ્પર્શ સામચા કુટવા દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ અમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા જીવન તું આમ કાંભરતા દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તું જો સુમિયા સાન પાઉલોન ગાલાત ગરંગ બરેલેમ પત્ર 500 અધ્યાય પહેલી વોલ અમકા સ્વતંત્ર દિવંચા ક્રિસ્તન અમકા સોડયલ્યાન આમકા સ્વતંત્ર દિવચાક ક્રિસ્તન અમકા સોડયલ્યાન દેખોન સ્થિર રવા દેખોન સ્થિર રવા ધૈર્યાન રવા ખાવ જે નાકાત બીએ નાકાત અને ગુલામપણાચા જુવાંકાલ પરત્યાન સંપડનાશે સત્રાય કરા અને ગુલામપણાચા જુવાંત પરતું તુમી સંપડ નાકાત કિત્યાક મળ્યાર ક્રિસ્તાન અમકાંતાચા નવ્યા જીવિતાંત વાંટેલી કેલા પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા હાલેલુયા પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ થેન્ક યુ જીસસ થેન્ક યુ જીસસ વોય આમી ગુલામપણાંત આસાંગી ના પતકાચ્યા સર્વ વાટાંક જેઝુનો બંદોબસ્ત કેલા સૈતાનાચ્યા સર્વ વાટાંક દેવા જેઝુનો બ્લોક કેલા આણી કશેન જૈત વર્ચે મળે આમકા તાને દાખયલા સકત દિલા સગળે દિલા આમી તાચે નામ ઉલો કરી જાય જેદુ આમકા વડન્યો યેતાત કષ્ટ યેતાત સંકષ્ટ યેતાત જેઝુચે બલિષ્ઠ અને પવિત્ર નામ આમી ઉલો કરી જાય મોગાચાનો તે દાડા સગળે કિતે જતા બરે જતા સગળે બરે જતા સકળી સંસારાચા કષ્ટા વાઈટ જૈત વરંગ સાધ્ય જતા સ્વતંત્ર ભુરગીન જાવન જીવંક આમકા સાધ્ય જાતા ઉજવાડાચી ભુરગીન જાવન જીવંક આમકા સાધ્ય જાતા અને કેદાળ આમી સ્વતંત્ર અને ઉજવાડાચી ભુરગીન જાવન જીયતા તેદાળ આમચે તે આશ્ચર્ય સંગતી જાવન આસાત સંતોષ શાંતિ સમાધાન દદોસ્કાય એકવોટ માયામોગ બોક્ષાને અને સગળો જીવ આત્મો કૂડ સગળી હાળું જાતા જડાઈ ના તે જેદું આમી સગળે જેઝુક સમર્પણ દિતા તે દાડા માત્ર સાથ જતા જેદું આમી પહેલે જેઝુચે પિંતુરું ઘેતા તે દાડા માત્ર સાથ જતા કષ્ટ યા નામું નામ સાંગણા કષ્ટ જૈત્ય યંગ પૂરો ત્યાં વેળા તે કષ્ટ ફૂડે કરચી સખત ઉજવાડ જણવાઈ ગિન્યાન તોસ્સુ જેઝુ આમચા જીવાના દસ્સો જેઝુ આમકા દીતા પ્રેઝ ધ લોર્ડ પ્રેઝ ધ લોર્ડ હાલેલુયા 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 અને એક કિતે જતા આમકા જેદવા જેઝુચે નવે જીવિત લાભતા તે દાડા એક મોગા છે જીવન જીવો આમકા સાધ્ય જતા કંઈસર મોગ આસા તૈસર સગળે આશા મનતા સાંપાવલ હોય મો કંઈસર મોગ આસા તૈસર સગળે આશા મોગાચે જીવન જીવંકો આમકા સાધ્ય જતા ફર્સ્ટ જોન ચેપ્ટર 4 વર્સ 8
जो आमचे पूण मोग करिनातल्यांक देवाची ओळख आसना कित्याक देव मोग करिनातल्यांक देवाची ओळख आसना कित्याक देव म्हळ्यार मोग कित्याक देव म्हळ्यार मोग आस संपूर्ण मोग देखून मोगाचें न्हू जेदवा जेजूचें नवें जिवीत आमचें थंय वळोन येता आनी तें वळोन येदळस आयलां तेदळ आमी कशें जियेता हांव मोगाचीं भुरगीं जावन जियेता हांव देवाचीं मोगाळ भुरगीं एकामेकाक मोगान लेखता हांव एकामेकाक मोगान स्विकार करता हांव आमच्या काळजांत राग मोसोर हगे जिद्द असल्या संगतींक अवकाश आसना आनी अशें जिवंक सकत कोण दिता नवें जिवीत दिवचो तस्स जेजू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमी निरंतर म्हाका जाय जेजू म्हज्या काळजांत ये म्हज्या मनांत ये म्हज्या चिंतपांत ये म्हज्या मनोभावांनी ये म्हज्या स्वभावांनी ये म्हज्या घराण्यांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या सेस सांबारा ये हर एका जाग्यांनी तूं ये तूं वस्ती कर म्हज्या जिवनाचें काळजाचें मनाचें चिंतपाचें घराण्याचें कुटुंबाचें सगळें नियंत्रण तूं तुज्या हातीन घे हें जायचें आमचें मागणें तेदळ सगळें बरें जाता वायट आसलेंय बरें दिसता खोटें आसलेंय बरें जावन परिवर्तन जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सगत मेळटा घटाय मेळटा धादोसकाय मेळटा संतोश शांती समाधान मोगाचें न्हू सगळें लाभता मागीर आमी जेदवा जेजूचें नवें जिवीत आमकां लाभता तेदळा जेजूच्या मोगान आमी पेटता आनी तासो ताची बरी सुवार्ता परगट करूंक आमी धैर्यान मुखार सरता हांव हरये कडेन हें आमी वाचता हांव कोरीन घरांक बरयल्लें पयल्लें पत्र नवो अध्याय सोळावी ओळ सान पावलून कोरीन घरांक बरयल्लें पयल्लें पत्र नवो अध्याय सोळावी ओळ हांव सुवार्ता परगट करतां वय पूण हे विशयांत वडवीत उलोवंक म्हाका कसलेंच इडें ना हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्ता परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी सुवार्ता परगट हांव करिना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी आनी ही सुवार्ता आमी खंय परगट करची मार्गांनी मार्केटींत आनी वचून सुवार्ता परगट करूंक जायना पोर हांव ट्रेनार येता आसतना एक हिंदवांची तरणाटी चली तांच्या भगवत गीता विशयांत आनी पुरा प्रसार करणारली आमच्या डब्यांत कंपार्टमेंटांत आनी थोडेशे बूक हाडून आयला आनी भगवत गीतांत अशें बरयलां तशें आमकां कळीत आसा भगवत गीतांत बरेंच बरयलां त्या विशयांत शिकोवन दिवन जायते बूक विकून गेली मस्त बूक थोडेशे बूक आहले पुरा विकून गेले तशें करूंक आमकां साध्य ना आजकाल कित्याक म्हळ्यार तक्षण आमकां तेन्ना तूं कन्वर्टाय करता कन्वर्टर करता म्हणटात पब्लीक जाग्यांनी मार्केटींत वचून प्रसार करूंक जेजूक प्रसार करूंक आमकां आमच्या गांवांत असाध्य जालां दुसऱ्या गांवांनी जाता तरी पूण मोगाचें न्हू आमच्या जिवना मुखांतर आमी क्रिस्ताक प्रसार करियेत कशें आमी जियेत हांव कशें आमचें नृत्य आसा आमचें चलन वलन कशें आसा जर तर आमचें नृत्य चलन वलन आमची दिसपर्ती जिणी जेजू बरी आसा सता नितीची जावन आसा न्याय नितीची जावन आसा माया मोगाची जावन आसा तेंच एक आमी करचें प्रसार जावन आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाचें न्हू कोणाक जेजू ते नवें जिवीत मेळना तांकां पाताक सांडूंक तस्सू जेजू कुमो करता सांगत आस आमचो दीस पडतो कुरीस संतोशान आनी धादोसकायान वोवंक जेजू कुमो करता आनी आमचें जिवीत भरवशान भरलेलें जिवीत जाता हें आमी वाचता तिमोतीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत चवथो अध्यायी सात आनी आठवी वळ आमच्या जिवनांत नवो भरवसो नवें जिवीत जेदना जेजूचें नवें जिवीत आमचें थंय येता
तेन्ना नवो भरवसो भरवसो जिंकिरना सगळ्यांनी सांगतात काळो कसले थंय भरवसो दिसून येता. म्हजे झूज हांव बरें झुजलां, म्हजे झूज हांव बरें झुजलां, सेवट पर्यान म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितिवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा, नितिवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो म्हूण सेबेदार म्हणटात तो समी ते निमाणे दिसा म्हाका दितलो, म्हाका दितलो तो मुकूट म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक अत्रे गूण असलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. म्हाका मात्र न्हय म्हणटा पावलो, पूण ताच्या येण्याक राखोन असलेल्या हरी एका मनशाक तो मुकूट लाभतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ते कोण तुका आणि म्हाका आम्हा सर्वांक मोगाशानो तो मुकूट राखोन आसा. देखून त्या भरवशान आम्ही जिये जय जेसू आमकां मुकूट घेवन राखोन आसा. मात्र न्हय तो आमचे संगी दिसपट ते समकता, आमचे संगी तो रावता जियेता, आमकां सांत्वन दिता घटाय दिता म्हणल्यार भरवशान आमी जिये जय. आनी हे नवें जिवीत घेवन जेजू येदोडस आमच्या जिवनांत आयला. पासकांचें फेस्त म्हळ्यार तें, आनी पासकांच्या फेस्ता मुखांत मेळिल्लें नवें जिवीत जियेवचें म्हळ्यार तेंच अर्थ जावन आसा. आमकां येदोळस नवें जिवीत मेळना, हें जिवीत भावार्थान आमी जिये जय, संतोशान आमी जिये जय. आनी जेजूचेर आमची नदर दवरून आमी जिये जय, ते दाळा सगळें बरें जाता. मोगाशानो आमी सबारपटी वेळ पाड करता, अकरेच्या घडयेक रावता. तुमकां एक ल्हानशें दृश्टांत दिता म्हज्या घडये म्हज्या जिवनांत जाल्लें, म्हळ्यार थोड्या तेंपा आदी म्हाका एक म्हज्या क्लोज इश्टाचें फोन आयलें. आनी तो म्हणालो, फादर म्हजो भाऊ आस्पत्रेंत आसा, आय सी यूंत आसा, ताका फोनार आनी उलोवंक नाम आडवारला डॉक्टरांनी, ताका एक मेजर सर्जरी जावंक आसा, पूण ताका एक गडी तुमचे लागीं उलय जायच खंय. देखून हांव ताका मेळोंक म्हणून हांगा आय सी यूक आयल्लो, डॉक्टरांनी आडवारला तरी एक गडी ताका फोन दिता ताचे लागीं उलया म्हणालो. ताणें फोन करून म्हजे कडेन उलयलो आनी म्हणालो, फादर म्हाका खुमसार जावंक जाय. आनी तो म्हणालो, म्हाका ह्या पासकांच्या वेळार आनी अवकाश मेळोना, हांव इल्लोसो भायर आनी आसलो येशीन तेशीन आसलो, अवकाश मेळोना. तशें जाल्ल्यान हे म्हाका एक मेजर सर्जरी जावचेर आसा, कितें जाता तें हांव नेणा देवाक गत्त आसा. पूण त्या सर्जरीक वेच्या पयलें म्हाका एक बरें म्हाका एब्सोल्युशन तुमी दिवचें जाय. ह्या व्यक्तीक ती गरज भोगुल्ली वर्त्या संतोशाची गजाल. पूण हांवें सांगचें हें उरलें कित्याक केलो म्हळ्यार थोडे पटी मोगाशान आमी अकरेच्या घडयेक मिसर राखता वय मग जेवण दिवचें तें नवें जिवीत घेवंक अकरेच्या घडये मिसर आमी राखता. घडी ही जेजून दिवचें तें नवें जिवीत संपूर्ण तरान आपणावंक जेजूचें पिंतूर घेवंक घडी खंयची खंयची घडी फाल्यां गे परवां गे ही घडी. तर जेजून दिवची दिवचें तें नवें जिवीत आमी आतांच घेवया. तो दिवनूच आसा, ताची कृपा आमचेर वतुनूच आसा, ती आमी घेवया. आमचे दोळे मोन आमी ताका उगाडया, त्या दोळा तो आमकां कितें दिवंक आसा तें भरपूर तरान दितलो आनी आमचें जिवन फळा बरें जातलें. प्रेज द लॉर्ड. पदरपाक आमी देव बरें करूं म्हणया, तळयो भेटोवन तन दिल्ल्या शिकोवन एक आज आज मोगाळ भाव आनी भयणी हांगासर आमी दैवीक आकृतीक मान करता. हांव आज तुमच्या तुमच्या जाग्यांनी तुमच्या फिरगजांनी वा खंय तुमकां अवकाश आसा प्लेनरी इंदुलजन्स म्हण ही गजमतां दिता. सबार पोटी ही गजमतां आमकां खालें दिता, आमी तें घेना. पूण पाल्यांची एक विशेशता ह्या दैवीक आकृतीच्या नोवेनाक वा फेस्ताक जावन आसा प्लेनरी इंदुलजन्स. म्हळ्यार ह्या दिसांनी कोणी सुटावे कुमसार जावन ल्हान व्हड पदकां देवाक दिवन कुमसार जावन फाल्यां मिसार मिसार कुमगार खान गेल्या उपरांत एक अंश बापा नमान बरी आनी सतमंता पाप सेबीचे हृदयाक म्हळ्यार
सगळी आमची पातका आणि पातकाची शिक्षा माफी जाता म्हणून ही गरज मात इंदुलजनसिदा आणि हे गरजेचे आम्ही घेवचे आणि जेजूचेर पाती येवचे जेजूक सांगचे जेजू तुझेर हांव पाती येता तुझ्या काकुळदीचेर हांव बरवू आसा आज कितली आमकां देवाची काकूळ तूं जाय आमकां जाय सगळ्यांक जाय आणि ती आम्ही हेरांक दिवंक जाय आणि हेरांक जेजू थंय हाडी सय देखून ह्यो हे दीस अशेंच वसोंक सोडी नाकात आनी आयचो दीस तुमी हांगासर आयल्यात आज आमी मागोंक आसा आयच्या मिसा वेळार देवाच्या काकुळती विशयी नियाळ आसतलो आनी आयच्या आराधनांत आमी विशेश आराधना आसा करता भेटून आमी गावया सुम्या तुका हांव दीन वासता भक्तीन गीता गांव संतोसाची सुम्या तुका हांव वणिता हर एक पूजा सुख संतोसा सुम्या तुजो सांगा सोता एक पूजा कृष्णी दुखा सोम्या तुझो आधार मागता हरी एक घडी पोचा जीविताची सोम्या तुका हांव दीन वासता भक्तीन गीता गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव नीता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमची सवय आसो तुमचे इस्वी आस माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळता तो आपले घर कटपार बांदलेले एका बदवंत मनशा परी पावस वतलो आवर चडले जड वरें वाडलें आनी ह्या घराक मारलें तरी तें कसलो न्हू पडोंक ना कित्याक ताची बुन्याद कटपर गेल्ली जो कोण म्हजी उतरां आयकता आनी पाळिना तो आपलें घर रेवेर बांदलेल्या एका हेड्डा परी पावस वतलो आवर चडलें जड वरें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कसलो न्हू पडलें अशें सत्यनाश जालें जेजूनी उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकवण आयकून विजमीत जालो कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो ताच्या तांच्या शास्त्र्या बरी शिकयनासलो देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता मगळा बापा आमच्या रसनारा तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय ह्या दुरुस्ती केल्ल्या बिल्डिंगाचेर रिकरुमाचेर आनी तातूंत वस्ती करूंक येवचे री एकलांचेर तुका आदार कुमोक दिल्ल्या हरी एकलांचेर सुम्या कुटुंबाचेर तांच्या देसावांचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल तुज्या कुरपेच्या देण्यान तांकां सुमेज सांग तूं पवित्र कर तुज्या आजन्या पळून एक दीस तुवें तांकां तयार केल्ल्या निवासांत सुख भोगोंक हरी एकल्यांक तूं फावो कर सुम्या हें बिल्डींग हरी एक रुमा आनी वस्ती करच्या काम केल्ल्या हरी एकल्यांक कुमोक केल्ल्यांक बेसांव तूं आमी मागता आसतना जेजूच्या अमली रक्ताचें संरक्षण आमी मागोवन घेता ताच्या अमली रक्तान सुम्या सगळ्यांक राख आनी सांबाळ सर्वायटांतली विज्ञान वरांतली तेवसराच्या दुस्मणाच्या पासांतली हरी एका सुम्या अनवरांतली विघ्नांतली तूं निवार सुम्या आनी अशें बिल्डींग कटवन सगळें सुरक्षीत कर ते वस्ती करच्या रावच्या हरी एकल्यांक सुरक्षीत तूं राख आनी सांबाळ तुज्या दुतांक दान सुम्या तुज्या दुतांक तूं आज्ञा दी म्हण आमी मागता तशेंच पवित्रत्म्यान ताच्या उज्यान कुरपे देण्यान तूं बर सुम्या सगळें बिल्डींग ताचे सुमे आमचें मंदीर हरी एक जागो सुवास सुम्या आज तुजें बेसांव परत एक पोडी ह्या काळार पासकाच्या अस्रवच्या काळार तुज्या काकुळदीचेर आमी चड आनी चड पाती येतना ती काकुळद आमचेर आनी आमच्या रिया कया तेसांवांचेर मागण्यांचेर प्रतीक तरण त्या बिल्डींगाचेर सुम्या आज देवो हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन
सर्वेस फॉर तुमचे सवयासो तुमचे सवयासो सर पदवीदार देव बापू तने पवित्रत्मा तुमचेर या बिल्डिंग अचर आपला आशीर्वाद गालो आमीन. देखले हावे बुदा देवाळाच्या उच्चता वाळून येवचे आणि कोणास शिन्नी येव ते बुदा पावले ते सोमेस पाचाव साले आणि ते मोनाले सर्वेस पोरा जयचे सर्वेस पोरा जयचे ससे मेथ उत्कासरी एक मेरू देखता तसे ताए देवा देखले हावे बुदा देवाळा जाऊच्यता वाळो एवचे आणि कोणास शी येव ते बुदा पावले ते सोमेस पाचाव जाले आणि ते मोडाले सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय उत्मो मोसो जीवा केतना तुझे मुकार पोड़ा पोड़े तू का देवा Oh,
दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घड़िए तू आमकां दिता दैवीक स्पर्श तुजो सुमिया हर एक घड़िए तू आमकां दिता दैवीक स्पर्शान तू ये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैवीक स्पर्श आसा तुझ्या त्या उतरान दैवीक स्पर्श आसा तुझ्या त्या शब्दान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या मगण्यान दैवीक स्पर्श आसा आमच्या कुटुंबान दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैवीक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैवीक स्पर्शान तूं ये धनिया नव्या जिवान तूं आमकां भरता दैवीक स्पर्श